नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं हो आसा गोंय विधानसभेच्या शियाळ्या अधिवेशनाच्या 5व्या दिसाचो नियाळ. राज्यांत 75 भंगार अड्डे आसात. तातूंतल्या कितल्याशाच भंगार अड्ड्या कडेन उजो पालोवपी दळाचो ना हरकत दाखलो ना. अशा भंगार अड्ड्याचेर सरकार कितें कारवाय करतलो काय असो प्रश्न विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी केला. भंगार अड्ड्याचो विशय धोकादायक आसून हाचे खातीर उजो लागप वा हेर तरेची आपतकालीन घडणुके जावपाची शक्यताय नाकारपाक शकना अशें युरी आलेमांव हांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. मुखेलमंत्री म्हणटा सोल्याचेर एक्शन घेतलो. आतां तेगेले आन्सरान हे फायर परमिशन स्क्रॅप यार्ड इन गोवा टुडे 75 आर ऑपरेटिंग विदाउट सिंगल परमिशन आणि इन्स्पेक्शन जाला 13 डिसेंबराक. स्पीकर सर, विदाउट NOC 75 टिकिंग बॉम्ब्स विल यू शट ऑल? स्पेसिफिकली तुम्ही म्हाका सांगचे. तुवें आन्सर दिला एकूय परमिशन ना, सगळे जाग्यार आख्खे गोंयभर. स्पीकर सर, दिस फायर डिपार्टमेंट टुडे इज नॉट सिरियस. एब्सोल्युटली. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सरकार भंगार अड्ड्या खातीर खासा धोरण तयार करता. ह्या धोरणा प्रमाण राज्यांतल्या भंगार अड्ड्यांनी नोंदणी करप तशेंच गरजेचे रितसर परवाने घेवन भंगार अड्डे चलोवप सक्तीचें आसा. राज्यांत वेगवेगळ्या वाठारांत खाजगी सुवातीचेर भंगार अड्डे आसात. तांकां उद्देगीक वसणुकेत वा वसणुकीच्या आशिकुशीच्या वाठारांत स्थलांतरीत करपाचो निर्णय सरकारान घेतला अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. सर, गोंयांतली सगळी स्क्रॅप यार्डां ही जी आसा पळय न्हू ती लिस्ट करून ओके ताजेर फुडलें डिसिजन कितें घेवपाचें जी स्क्रॅप यार्ड पॉलिसी आमी डिसिजन घेतला. डेफिनेटली तांकां जाता तितको बेगीन आमी IDC किंवा IDC तेकोन जागो ना फायर परमिशन हाय नाही न्हू. स्पीकर सर, तांच्याकडे फायर परमिशन ना, हांव मान्य करता, हांव ना म्हणना. पण स्पीकर सर, हे जे आहा पळय न्ही हाका सगळ्या जाणांक प्रायवेट लोकांनी जागा दिला. दुसरी गजाल जर तांची पळयली, ही स्क्रॅप यार्डां हो जर स्क्रॅप आनी कयर सगळो लागीं करिना आसत जाल्यार तिकोय परत त्याच बेल्टात तितक्या खूब मोठ्या प्रमाणात तो दिसतलो आशिल्लो. त्या खातीर एके दृश्टीन तांकां रेग्युलरायज करप हे गरजेचें आसा. ते ना म्हणून जर डायरेक्टली आमी स्क्रॅप यार्डां बंद केली आसत जाल्यार तो सगळो म्हणजे परत आसरचो कचरो आनी जातलो. हांव तितूर वचना. रिलोकेट करपाक जाय IDCक तेकोन किंवा IDCच्या भितरूच तांकां वेगळे कडेन जागा एका सायडीक दिवपाक जाय, ती आमी दिता. हडफणेच्या बर्ज क्लबाक उजो लागपाच्या घडणुकेची सरकारान CBI चवकशी करची. तशेंच हे सगळे जावपा खातीर प्रशासकीय घाळपण जापसालदार आशिल्ल्यान संबंदीत बेजबाबदार मंत्र्याक मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडोवचो अशी मागणी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी केली. सभाघराच्या कामकाजा वेळार प्रश्नोत्तराच्या वराक युरी आलेमांव हांणी बर्ज प्रकरणाचेर सरकार कशा पद्दतीन कारवाय करता असो प्रश्न विचारलो. त्या वेळार CBI चवकशी करची तशेंच दंडाधिकाऱ्या वरवीं ह्या प्रकरणाची चवकशी केल्लो अहवाल विधानसभेच्या पटलार दवरचो अशी मागणी तांणी केली. स्पीकर सर, मातशे मुखेलमंत्रीन आमकां हे जे म्हाका हांवें CBI इन्क्वायरी मागल्या. स्पीकर सर, हांवें पॉलिटिकल अकाउंटेबिलिटी सांगता फिक्स जावपाक म्हणून सांग. पूण आतां ते घाल तूं अकाउंटेबिलिटी घाल, कोणान केलें तें पडपाकूच जाय, तें मेन ऑब्लिगात करपाक. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हे विशींची चवकशी सध्या सुरू आसा. ती सोंपल्या उपरांत संबंदीत अहवाल दिता अशी जाप दिल्या. तो आसत जाल्यार त्या पयली क्लब जेन्ना तो सुरवात जालो पळय न्ही तेन्नाच्यान हांव सगळें काडटा आनी मागीर फुडले फावट एकदां दिता. क्लब जेन्ना सुरवातीक कन्स्ट्रक्शन केला कोणी, पयले लायसन्स दिलें कोणी, हे सगळें पयले लायसन्स क्लब बांदपाक ते परमिशन दिलें आनी पयले लायसन्स दिलें, ते रिजनल प्लॅनान घातले. हे सगळें काडटा. कित्याक सांगता हांव, तो जर ते पॉलिटिकली म्हणटा आसत न्ही जाल्यार हे इम्पॉर्टंट चड आसा. जाल्यार बर्ज घडणुके उपरांत राज्यांतल्या 86 अशा तरेच्या आस्थापनांची पळोवणी केल्या जाल्यार रितसर परवाने नाशिल्ल्या कारणान 22 आस्थापनांक सील मारला अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. मी मॅजिस्ट्रल इन्क्वायरीच्या अंतर्गत टोटल नॉर्थ गोवांतल्यान 47 एस्टाब्लिशमेंट ही इन्स्पेक्शन केली. भितरल्यो 17 सील केल्यो. साउथ गोवान 39 इन्स्पेक्शन केले, 5 सील केले. ऑल टुगेदर 86 लक्षांत आयल्यो, भितरल्यो 22 सील केल्यो. बर्ज क्लब घालपाक 1999 वर्सा पयलीं मान्यताय दिल्ली. ती कोणें दिल्ली? ताचे पासत आतां मेरेन ताका परवाने नूतनीकरण केल्ल्या कारणीभूत सरकारी अधिकारी वा कर्मचाऱ्यांचेर कारवाय करतलो अशें आश्वासन मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार दिलें. रेस्टॉरंट चलोवपाच्या नांवार वेवसायीक परवानो घेवन उपरांत अबकारी खात्या कडल्यान
राती 12 ते 4 मेरेन अशे वेवसाय सुरू दवरपाक परवाने घेतात. आजून मेरेन सरकारान नायट क्लब म्हूण वेवसाय करपाक कोणाकूच परवाने दिल्ले ना अशी म्हायती ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिली. आमदार कार्लोस फरेरा हांणी हो प्रश्न आयज विधानसभेत उपस्थित केल्लो. कार्लोस फरेरा हांणी मिठागराच्या सुवातीत तशेंच पिकावळ घेवपा खातीर दिल्ल्या जमनीत वेवसायीक आस्थापनां उबारपाक आनी सरकारी खात्याचे परवाने कशें कितें मेळटा काय असो प्रश्न केल्लो. प्रशासकीय कामांत अशा प्रकारची गुडलासांव करपी अधिकाऱ्यांचेर वा कर्मचाऱ्यांचेर सरकारान खर कारवाय करची अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केली. ह्या वेळार आमदार विजय सरदेसाय हांणी हडफड्या फकत 2,60,000 चौखण मिटर जागो खाजन सुवात म्हूण दाखयला, जाल्यार उरिल्ली 8 लाख चौखण मिटर जागा 2011च्या CZMP आराखड्यात दाखोवंक ना. 2019च्या आराखड्यात ती दाखोवची अशी सुचोवणी केली. तशेंच ह्या 8 लाख सुवातींनी जर बांदकामां वा वेवसाय उबे जाल्यात जाल्यार ते बंद उडयात अशी सुचोवणी मुखेलमंत्र्यांक केली. ही सुचोवणी मुखेलमंत्र्यांनी विचारात घेता म्हूण सांगला. जॉब स्कॅमात घुसपिल्ल्या पुजा नायक ह्या दुबावीत आरोपीची 4.40 कोटी रुपयाची मालमत्ता जप्त केल्या. हातूंत तिच्यो मोटारी तशेंच बँक खात्यांत आशिल्ल्या पयशांचो आस्पाव आसा. कायदेशीर कारवाय पुराय जाल्या उपरांत जाच्या कडल्यान पुजा नायकान पयशे घेतला त्या मनशांक तांचे पयशे परत करपा विशीं सरकार प्रक्रिया करतले अशी म्हायती मुखेलमंत्री तशेंच घरमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. सरकारी खात्यांनी नोकरी दिता म्हूण सांगून पुजा नायक हिणें वेगवेगळ्या मनशां कडल्यान पयशे घेतिल्ले. ह्या पयशांचो आंकडो 17 कोटी रुपया आसतना तिचे आड फकत 26 लाख रुपयाचीच केशी नोंद कशी जाल्यात, बाकीचे पयशे खंय गेले काय असो प्रश्न फातोड्याचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी प्रश्नोत्तराच्या वेळार केल्लो. हातून एक मेन एक्यूज आहा पुजा नायक म्हणून. ते आतां सामकें म्हळ्यार सेलिब्रिटीशें जाला. मदीं उलयता, मिडिया हाडटा, हे हाडटा, व्हडलो इश्यू जाता. तिणें क्लेम केला आनी हांवें टीव्हीचेर पळयलें की 17 कोटी रुपया तांणी मंत्र्याक दिले म्हणून. एज पर एलएक्यू रिप्लाय, केसीस आर फायल्ड फॉर अ टोटल अमाउंट ऑफ 26 lakhs. हाचो अर्थ कितें जाता स्पीकर सर, की शी हॅज कलेक्टेड मच मोर अँड ओनली अ फ्रॅक्शन ऑफ इट इज बीइंग इन्व्हेस्टिगेटेड. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी पुजा नायक हिणें ते पयशे स्वता मोडले अशी जाप दिली. हे ट्रान्झॅक्शन जर पळयत जाल्यार 3.5 कोटी जे आहा पळय न्ही, हे स्वता त्याच्या अकाउंटाचेर 2019 ते 2024 पर्यंत दाखयता. 4.5 कोटी जे आहा पळय न्ही, तिजो मिस्टर पुरुषोत्तम नायक हेच्या अकाउंटाचेर दाखयता. 13 लाख रुपया तिच्या चलयेच्या अकाउंटाचेर दाखयता. ही टोटल अमाउंट 8 कोटी रुपया जाता. अकाउंटाचेर दाखयता तिच्या. ताज्यान भायर बाकी गाडयो, फ्लॅट आनी कॅश दिला ते, आनी ताज्या भायर तिचे फॉरेन टूर. हे सगळे जे डिटेल्स घेतल्या उपरांत लक्षात येयला त्या तिणी 17 कोटी रुपयाचे घेतल्या लोकांचे ते अशा पद्दतीन स्पेंड केले. BMW, टोयोटा, ऑडी आणि MG हेक्टर ह्यो गाडयो तिच्या नांवार आसा. दिवचल बस स्टँडाचें काम 2023 वर्सा सुरू जाल्लें, जाल्यार 2 वर्सां भितर हें काम पुराय जावपाचें आशिल्लें. आतां ह्या कामाक 3 वर्सां पुराय जालीं तरी लेगीत बस स्टँडाचें काम पुराय जावंक ना. हे विशीं कितलेशेच फावट आमदार ह्या नात्यान विचारपूस करून लेगीत बस स्टँडाच्या बांदकामाचें काम आडकून पडलां अशें आमदार चंद्रकांत शेटये हांणी 0 वराक सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. दिवचल बस स्टँडाची सामकीच बाबत परिस्थिती जाला. थंय यो वच करपी प्रवाशांक तशेंच गाडेकारांक हांचो त्रास जाता. सरकारान जाता तितले बेगीन हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी चंद्रकांत शेटये हांणी 0 वराक केली. हो प्रश्न सुटावो करपाचें आश्वासन ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिला. बाणावलीचे आमदार व्हेंजी व्हिएगस हांणी 450 वर्सां पयलींचे मोंते चॅपेलाची सामकी अवतिकाय जाल्या ताचें नूतनीकरण करपा खातीर सरकारान पावलां उबारची. चॅपल आशिल्ल्या वाठारा कडेन दोंगर धासळपाक लागला. ताका लागून चॅपेलाच्या वाठारांत राखणें वणत जाता तितले बेगीन बांदची अशी मागणी ह्या वेळार तांणी केली. कुडतरेचे आमदार एलेक्स रेजिनाल्ड हांणी फॉरेनाक वचपी गोंयच्या नागरिकांक पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट मेळोवपाक कळाव जाता अशें सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. ऑनलायन माध्यमांतल्यान ह्या सर्टिफिकेटा खातीर अर्ज केल्या उपरांत 5 दिसां भितर खरें म्हणल्यार हें सर्टिफिकेट मेळपाक जाय. मात सद्या 22 दीस जाले तरी लेगीत हें सर्टिफिकेट मेळना अशें तांणी सांगलें.
हो प्रश्न जाता तितल्या बेगीन सुटावो करपाचें आश्वासन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिलां. फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी मडगांव नगरपालिकेंत सोपो वाडयल्ल्या कारणान पावाचें मोल वाडोवपाची शिटकावणी मडगांवच्या बेकर्स संघटनेन दिला. ह्या म्हारगायेक लागून आतां पाव लेगीत म्हारग जातले काय कितें असो प्रश्न विजयान केल्लो. मडगांव नगरपालिकेन सोपो खातीर घेतात ते शुल्क उणें करचें अशी मागणी ह्या वेळार तांणी केली. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी आजगावा राती क्लबा वतीन मोठ्या मोठ्यान संगीत लायिल्ल्या कारणान थळाव्यांक आवाजाच्या प्रदुशणाक तोंड दिवचें पडटा. सरकारान अशे करप्यांचेर कडक कारवाय करची अशी मागणी केल्या. जाल्यार केपेचे आमदार एल्टन डिकोस्टा हांणी केपें मतदारसंघात पुलीस स्थानक तशेंच सुमार 5 कोटी रुपयांचे हेर प्रकल्पांची कामां अडकून उरिल्ल्यात. ती कामां बेगोबेग पुराय करची अशी मागणी शून्य वराक केला. सांत आंध्रचे आमदार विरेश बोरकार हांणी जुवेच्या पुलाचें प्रस्तावीत काम बेगोबेग सुरू करचें अशी मागणी केल्या. दर दिसाच्या चोराव रायबंदर फेरी सेवेत रो फेरीचो भर पडिल्ल्यान दोनूय वटांनी फेरी धक्क्यार ट्रॅफिकचो प्रश्न उप्रासला. हे खातीर सरकारान दोनूय वटांनी सुरक्षा रक्षक दवरचे अशी मागणी शून्य वराक मयेचे आमदार पेमेंद्र शेट हांणी केली. मुखेलमंत्र्यांनी पीक आर वेळार सुरक्षा रक्षक दवरतले अशें सांगलें. Because of fear and anxiety in the minds of people, especially at Chodan and Raibandar near ferry point due to lack of security in the day-to-day ferry services. Government aware that since introduction of Ro-Ro ferry services between Chodan and Raibandar, the congestion and crowded commuters are increasing enormously, like 4-wheelers, 2-wheelers, school buses, ambulances, and therefore it becomes tough job for the ferry staff to control this situation. It is also observed that due to Ro-Ro ferry services resulting disturbance for parking, rushing of commuters, thereby vehicles are stranded in between and may cause accidents on ferry ramp or inside the ferry due to recklessness and may face with serious consequences. Under the circumstances, proposal was submitted to government en route to Superintendent Police Traffic Police Headquarters Altido Panjim to deploy 2 traffic police at ferry point Chodan side and 2 traffic police at Raibandar side between 7 a.m. till 10:30 p.m. to streamline the congestion and maintain strict discipline as well as catering smooth functioning of ferry services without any disturbance or nuisance from the commuter's point of view and at the interest of large public. Whether the government will take fast-track action to resolve the alarming public issue. Speaker sir, आमकां ह्या पॉइंटाचेर पोलीस प्रोवायड केल्लो आसता पण ते ओन्ली इन द पीक आवर्स टायम. आमकां फूल टायम जाय म्हणून सांगलेलें. स्पीकर सर हांव चॅक करून थंयसर पीक आवर टायमिंगाचेर दवरपाक लायता. राज्यातल्या 760 स्टार्टअपा खातीर सरकारान 5 कोटी रुपयांचो निधी दिला. जाल्यार AI तशेंच हेर डिजिटल माध्यमां खातीर राज्यात पोषक वातावरण, साधनसुविधा, स्टार्टअप, रोजगार तशेंच हेर बाबतींत काम सुरू केलां अशी माहिती आनी तंत्रज्ञान खात्याचे मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. हे खेरीज हर घर फायबर वरवीं 2027 मेरेन दरेका घरांत इंटरनेट जोडणी करपाची मोख सरकारान दवरला. ITचे शिक्षण घेवप्यांक गोंयांतूच नोकरी मेळची म्हूण गोंयांत ह्या मळावेले स्टार्टअप राज्यात सुरू जाला. गोंयांक बंगळूर वा हैदराबाद करपाचें ना. मात ITचे शिक्षण घेतिल्ल्या आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांक नोकरे खातीर गोंय सोडून वचचें पडचें न्ही म्हूण आमी AI तशेंच हेर डिजिटल सुविधा राज्यात घटमूट करपाक सुरू केला अशी माहिती मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. ITचे शिक्षण घेवपी 60% विद्यार्थ्यांक कॅम्पस इंटरव्ह्यूआंतल्यान नोकऱ्यो मेळ्ळ्यात अशी माहिती तांणी सभाघराक दिली. हे खेरीज राज्यात डिजिटल नोमेड, ड्रोन, MSME, ड्रोन स्कूल, ड्रोन प्रोडक्शनाच्या माध्यमांतल्यान केपें हांगा इको टुरिजम करपाची मोख राज्य सरकारान दवरला. केंद्र सरकारान AI सक्षम करपा खातीर 10 कोटी रुपया दितूकच गोंय सरकारान गोंय AI मिशन 2027 चालीक लायला अशी माहिती तांणी दिली.
आमदार ॲलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी AI मळाक राज्यांत घटमूट करपाक सरकार कितें पावलां उबारता? AI येतूकच नोकऱ्यो वतल्यो काय कितें? हे AIचें शिक्षण गोंयच्या तरणाट्यांक दिलां काय ना हे विशीं लक्षवेधी सुचोवणी मांडिल्ली. त्या वेळार जाप दितना मंत्री रोहन खंवटे हांणी संबंदीत म्हायती दिल्या. आनी इतल्यान गोंय विधानसभेच्या शियाळ्या अधिवेशनाच्या 5व्या दिसाच्या कामकाजाचो हो नियाळ सोंपलो.